सरकारांनी हालींच ते काजू फेस्टिवल म्हणून केले. सगळे मुट्टे हाडले, कितें दवरले, काजी दवरले, तेजो सोरो दवरलो, उर्राक दवरलो, सगळे नखरे नखरे केले. कोट्यांनी पयसो ताका वावरलो. हांव एक सरकाराक विचारूंक सोदता, बाबा तुमी सरकार आतां तुमी काजू फेस्टिवल करता, काजूचो दर वाडयता, तुमी काजूची झाडां तुमी सगळ्या वाटेन सत्यानाश करून वयले. मोवपाक तुमी लोकांची झाडां ती पळय मारल्या काजूची, लोक अक्षरशः डळडळीत रडले. एक भुरगे मेळ्ळ्या भशेन लोक डळडळीत रडले की आमचे हे पोट आसा. एकदां आमी वर्साक आमकां कितें लागले, काजी लागल्यो आनी ते विकल्यो जाल्यार आमचे सबंद वर्स आमी तेतून आमचें पोट चलता म्हणून. ते तुमी कांय केलें ना. इतल्या फावटी जंगलांनी काजू चलता, तुमी तांकां फेस्टिवल हे कांयच दिना. म्हणजे जे सबसिडी दिवंक जाय जावं इतले काजी जोडल्यो बिळ्यो म्हणून ते ना. हांगासर वाळपय अख्खे जंगल तुमी काजूचे हितूनसून लोकांचे जळयले. कितें केलें? दिले कोणाक कितें 10 पयशे आनी हे फेस्टिवल करता. कसले तमाशे करता? म्हणजे तुमचे पोटां भरपाक, तुमचो शो मारपाक, तुमचे फोटो काडपाक, तुमचे सगळे पेपरार घालपाक, तुमी लोकांक दाखोवपाक, म्हणजे भायल्या लोकांक की गोंयान आमी इतले चल्ला आनी आमी अशे फेस्टिवल बी करता म्हणून. अरे तुमी नकली हाडटा मरे काजी बिजी आतां विकपाक. ते बी गोंयचे काजी न्हू, भायले खंयचे हाडून काजी तुमी विकता. काजीकार बॉब मारता तुमच्या नांवान, काजीकार बॉब मारता तुमच्या नांवान. तुमी कितेंय करतात आनी लोकांक नाका जाल्ले अशें करून दितात. फेस्टिवल करता काय? कसले मड्याचे फेस्टिवल करता हय? कसले फेस्टिवल करता? आसा तुमकां सबसिडी दिवपाक तांकां? ते लोक ज्यांचे ज्यांचे आज पर्यंत कितले लोकांचे काजी अक्षरशः जळून गेले. 10 रुपया दिले तुमी, नुकसान भरपाई दिली तुमी. तुमचो तलाटी वयता थंय बेश्टो शो मारता, कितले 10 रुपये गेले, 15 रुपये गेले अशें तो बरयता, जाले. आनी मागीर ताका कांय ना. ना सरकारान अजून धाडूंक ना अशें म्हणून बाबडो तो काजकार येवन वयता. काजीचो दर वाडय म्हणून लास्ट टायमार एकट्या भुरग्यान बोवाळ घातलेलो, काजीचो दर वाडोवन दिना. आनी तुमी हाडटा प्लास्टीकचे काजी आता. बियो हाडटा ते कसले खंयसून हाडटा? तुमी गोंयच्यो काजी त्यो गोंयचे काजी म्हणून आसलेल्यो, नांव असलेले त्या काजीन. पण ह्या सरकाराच्या हितून त्या काजीचें नांव पिड्ड्यार जावन फक्त फेस्टिवल उरल्या तुमचे. ते तुमच्या स्वार्थाक लागून. हो स्वार्थ पळय हा तो तुमचो, लोकांचो न्हू. लोकांक लागून बेनिफीट हेतून कांयच ना. काबार केले तुमी अक्षरशः. पर्यावरण काबार केले तशें तुमी हे काजी बी लोकांच्यो काबार केल्यो. लोकांक एक काजींनी भितर सरल्यार एक वेगळोच वास येतालो काजींचो आनी उर्बा येताली लोकांक की उर्राक आसा, काजू सोरो आसा आनी हे गोंयची फेणी बिणी म्हणून लोक जतान येवन व्हरताले. पण तुमी आतां फेस्टिवल करून आपली पोडगी वाजयता. तुमी ती आपली पोडगी वाजयता आनी कांय करिना तुमी. लोकांक खरें म्हणत जाल्यार फेस्टिवलाच्या हितून खंय खंय लोकांच्यो काजी जळ्या, तेंचे जागो आसा, तेंचे सगळें आसा, तांकां बेनिफीट कितें आसा ते दिवपाक जाय. ते केल्या उपरांत हे सगळें नाटक करूंक जाय. हे नाटक करपाचें तुमी बंद करा तुमी नाटक. पण मॅडम तो दिसा काजी हा आता उरला काजी. अरे तेच तर म्हणटा हांव, सगळे काबार केले हेंच्यांनी. मोपाचे रस्त्यार देगेची सगळ्यो काजी लोक सामके रडल्यो. वाळपय जाले वाळपय काबार केले, सांग्यार जाले सांग्यार, काणकोण जाले काणकोण. अक्षय लोकांचे काजी लागलेले सगळो कोण तरी उजो घालता, सगळे काबार करता. तुमी कितें बेनिफीट दिता? बेनिफीट सरकार कितें दिता? अरे गोंय म्हटल्यार काजू, नाल्ल हे आमचे हे आसा. खंय आसा? आनी उकडे तांदूळ हे जे आमकां जाय हेच जर हेंच्यांनी आमचे काबार केले आनी फेस्टिवल करता. तेच सांगता न्हू. आनीक थोड्या दिसांनी न्हू आंब्याचे झाड म्हणून प्लास्टीकचे येतले, फणसाचे झाड म्हणून प्लास्टीकचे येतले, सगळे काबार करतले आनी सगळे प्लास्टीकची झाडां बिडां लावन हे लोक फेस्टिवल करतले. फेस्टिवल मुट्टे सुद्दां न्हू हे लोक प्लास्टीकचे हाडून फेस्टिवल करतले. कित्याक तर हेंची पोळी बसपाक. हेंकां बॅगां जाय, हेंकां आज्जेचो बटवो पळय हा तो जाय. सगळे स्कॅम करता ते लोक आनी कांय ना. स्वताची पोडगी वाचपाक कांयच करपाचें ना हे लोक. तुमकां खबर आहा न्ही सध्या सरकाराचे म्हणजे आमच्या प्रमोद सावंताचे ओसियाक लागून कितें कितें बनगडी करता. जेन्ना लोकांक लागून तो उलयतालो जाल्यार ते ओसियाचे आपणेन केले. इलेक्शना पयलीं तो सांगताले ओसियाक लागून हांवें केले ते. हांव प्रायम मिनिस्टराक गेलो, प्रायम मिनिस्टराक हांवें सांगलें म्हणून. आनी आतां सगळ्यांनी तेजी हे जाल्या, यू टर्न मारला तेणें की आतां म्हणटा तो ना तशें करपाक जायना, ते बंद जातले, अशें ना तशें ना. कित्याक फटीपणां करता? म्हणजे फक्त इलेक्शना पुरता ह्या प्रमोद सावंतारां क्रिस्तांवाची वोटिंगे जाय आसल्यो म्हणून ओसिया आपूण केले म्हणून झेत मारतालो. आनी आतां ताका कळ्ळें आसतलें नॉर्थाक आनी सावथाक क्रिस्तांव भावांनी जावं ते भायले लोक ज्यांची फॅमिली बिमिली हांगा
तेंच्यांनी एका मतां मारूंक ना म्हणून तो यू टर्न जाला काय कितें असो आमकां दुबाव मारता. कित्याक पयलीं तेणें व्हडले झेतान इलेक्शना पयलीं 4 दीस पयलीं तेणें सांगलें की ओसीआक लागून आपणें अशें केलां तशें केलां, लोकांक आतां बेनिफीट मेळटलो, तांकां ती कार्डां मेळटलीं आनी आपूण तांकां प्लस पॉयंट करपाक आपूण स्वता उलयलो प्रायम मिनिस्टरा कडेन आनी हांवें सगळें करून घेतलां. म्हणून लोकांनी ताका आतां ताका कितें तेजो सर्वे आसा तो पळोवन आयलो काय कितें आनी म्हणून तो यू टर्न म्हणटा की ना तशें करपाक जावचें ना म्हणून. आतां कितल्या दिसांनी ताका कळ्ळें तें जावचें ना म्हणून. हेचो अर्थ हे आसा की आमचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आहा तेजो अभ्यास सारको ना, अभ्यास तो करीत ना अशें दिसता. तो आज म्हणटा येस, फाल्यां म्हणटा तो ना. कसले स्टेटमेंट काडटा हो? स्टेटमेंट काडटा कित्याक लोकांक दिशाभूल करपाक का आपल्याक बेनिफीट मेळोंक ना म्हणून तिडकीन आतां आनी कितें करपाक आसा. पण लोकांनी कितें करपाक जाय पळय तें केल्लें आसा. तूं आतां प्लस पॉयंट हे पॉयंट ते पॉयंट नाका जाल्ले पळय करतलो प्रमोद, हेका लागून प्रमोदाकूच नुकसान आहा. कित्याक 27 लागींच आहा, चड पयस ना बाबा. 27 लागींच आहा, चड पयस ना. तुका पळय भाडोत्री घेवचें पडटा तें बंद करपाक लागून, दुसऱ्या घरातले आयात पळय तूं करता तें बंद करपाक लागून तूं लोकांचो निर्णय पळय कसलो कसलो घेता तो सारको घेवपाक जाय. आतां ओसियाचो तुवें कितें केला भानगड तुका खबर आहा. लोकांक तेजे प्लस पॉयंट मेळपाक जाय अशें लोकांची मागणी आसा जाल्यार तुवें तेजेर काम करपाक जाय. आतां झेत मारून कांयच उपयोग ना. तुमकां कितें दिसता इलेक्शनाचे वोटींग हय तेकाच लागून केला न्हू तें इलेक्शन. सांगता कितें 4 दिसां पयलीं इलेक्शनाक लागूनच केल्लें तें की जावं आपूण अशें अशें केलां म्हणून. प्रायम मिनिस्टरा कडेन सुद्दां आपणें रिक्वेस्ट केला ही गजाल जावपाकूच जाय कित्याक आमच्या गोंयांत प्लस पॉयंट म्हणजे आमकां आसा आनी आमकां बेनिफीट मेळटलो म्हणून उलयल्लो तो. आनी आतां ना इलेक्शनां पुरतात आनी वालांकिनीची ती ट्रेन बी कित्याक दवरलेली तेकाच लागून दवरली म्हणजे लोकांनी ते थोडे लोक जे आयकना तेंच्यांनी वयता जाल्यार वचो म्हणून. अशें सगळे इलेक्शनाचो जुमला जो पर्यंत करिना तेंचे कांय प्लस पॉयंट जाना. आतां लोक जाल्यार हळूहळू शाणे कित्याक आमच्या सारके सोशल वर्कर लोक आसा ते येवन येवन सरकाराचे भांडे पळय फोडत आसा. तितून लोकांक कळटा की सरकार खंय तरी गोलमाल करता म्हणून. सगळ्या गजालींक फटींगपणा आनी आपल्याक जाय तशें करपाक लागून फक्त इलेक्शनाचो स्टॅप. आतां हो जुमला काबार आतां 27 येतले, परत आतां 1 वर्स सोडटले, परत जुमला दिवपाक चालू जातले. मॅडम तुका दिसता की ह्या ओसीआ खातीर लोकांनी वोट केले आसतले चडशे लोक ना पळय कितें आसा न्ही लोकांचें कितें आसा खबर आहा. तूं ओसिया दी ना कितें दी लोकांक पळय कितें करपाक जाय तें लोकांनी केल्लें आसा. लोक अशे प्रत्येक फावटी सरकाराचे नाका जाल्ले कितें कितें आसा ताका लागून लोकांनी ओसियाक लागून ताका वोट घातले आसतले हें म्हाका दिसना. थोडेच लोकांनी अशें चिंतलें आसतलें की घालया तेंच्यांनी आमचें हें काम पूर्ण केलें. पण फाल्यां कितें म्हाका तरी दिसना. प्लस पॉयंट ना तांकां.